tuning maksudnya. Ini Bapak. Faster, come on, faster. Hey!
Zenka, mamy pije na opokot. Zumpaka, zumpaka, zumpaka. A ręki nie rył, a zobaczcie!
सगळ्या तुमकां सांताक्रुजकारांक आयज हो हार्वेस्ट फेस्टिवल तुमी कोत्ता आमी खूब खुशाल. आनी हार्वेस्ट आनी शेतां भाटां म्हणल्यार आमी आपयल्यार येयनासतना रावना. देखून आयज तुमच्या हार्वेस्ट फेस्टिवलाक तुमकां सगळ्यांक परबीं शाबासकी. आनी समजता तुमी सगळीं सांताक्रुजची शेतां भाटां आहा ती सांबाळटली आनी ती बिल्डराच्या हातांत वचपाक दिवची ना. विवा फॉर आर शो स्टॉपर्स एज आय वूड कॉल देम. आनी इतलो उगोत न्हू ह्या इवनिंगाक स्लोगन असो नासलो. आतां हांवें जर म्हणलें झूम, तुमी कितें म्हणटली? झूम झूम जालें. बरें इश्टान ह्या वेळार हो मायक्रोफोन हांव दिता.